शाबास. ते वेटलँडाचो हे आशिल्लो पळय ते अजून वेटलँड ऑथॉरिटीज कडेन उरला, अजून कांय जावना. खुबशे लोकांचे ते ऑब्जेक्शन्स आसा, तांकां शेत बीत करपा जाय म्हणून. सो लोकांचो लास्टाक आमकां निवडून कितें येता, लोकांचें चिंतपाक. आनी लोक सपोज कितें बरें करपाक सोदतात थंय जाल्यार आमी लोकां बरोबर आसात आनी लोक कितें सांगतात तेच थंय येतले. पूण सध्या आमी थंय आतां तुमी पळयलां आसतलें की आतां आमी डिसिल्टिंग करून आनी फाटल्यान गेल्या. फक्त ती झाडां परती जावची न्ही म्हणून आनी उदकाची क्वॉलिटी मेंटेन करपा खातीर ती मेंटेन केली की म्हणजे उदक कोणाकूय पळयतकूच बरें दिसता. खंयचें तळें व्हडलें दिसलें की बरें दिसता, तातूंत झाडां येतकूच तें बुरशें दिसता. सो तें म्हणजे दिसपाक पसून बरें दिसचें आनी उदक उरचें. उदक खंय वॉटर बॉडीज खंय आसल्यो की त्यो सदांच बऱ्यो आसतात आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो वास्कोंतल्यो वॉटर बॉडीज आमी रेस्टोर करपाक पळयतात. एन्क्रोचमेंट्स थांबोवपाक पळयतात, नाल्यार एन्क्रोचमेंट्स आमी पळयतात की वॉटर बॉडीजान पसून जावपाक लागल्या ते पसून खंय तरी तांचेरूय आळात. उरुले आनी बेलाबाई ह्या दोन वाड्यां मदीं आसा आनी ह्यो सगळ्यो आमच्यो वॉटर बॉडीज आसा. म्हणजे उदक हांगाच खंय तरी पावस पडलो की हांगा उरता. सो वॉटर बॉडीजाची होल्डिंग कॅपॅसिटी चड जावची. आज तुमी जे फ्लडींग सगळ्या वास्को भर पळयना ताजें हें एक मुख्य कारण आसा की जे होल्डिंग कॅपॅसिटी एका तळ्याची आसता नाल्यार एका वॉटर बॉडीची आसता ती आमी इन्क्रीज करता. ती इन्क्रीज कशी करता जाल्यार डिसिल्टिंग करून नाजाल्यार झाडां आसा ती काडून सगळी आमी ती डिसिल्टिंग करता आनी अशें करून आमी ह्यो वॉटर बॉडीजांच्यो होल्डिंग कॅपॅसिटीज आमी इन्क्रीज करता. आमी हाच्याय पयलीं सांगिल्लें आसा की ह्यो वॉटर बॉडीज म्हणटा त्यो वास्कोच्यो लंग्स कश्यो. म्हणजे वॉटर बॉडीज सगळ्या कडेन ह्यो आसूंकूच जाय. आमच्या आज ह्यो म्हणजे हांगा आसा नाल्यार बेलाबाईची ही आसा नाल्यार नॉर्बर्ट्सा फाटल्यान आसा, मायमोळ्याचे ते येदे व्हडले तळे आसा. ह्यो सगळ्यो वॉटर बॉडीज आमी ज्यो पावसान पळयताल्यो की होल्डिंग कॅपॅसिटी हांची बरी आसताली त्यो आमी परत रेस्टोर करप. म्हणजे ह्यो लंग्स आमच्यो परत एकदां निवळ करप आनी ताजे भोंवतणी ते करता करता म्हणजे होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडयता दिसपाक पसून बरें दिसपा खातीर एक ब्युटिफिकेशन करप ताजे भोंवतणी वॉकिंग ट्रॅक करप ही आमची ही येवजण आसा. आनी पयल्या फेजीन आमी आज डिविडिंग करून डिसिल्टिंग करून ताजे भोंवतणी आमी एक गार्डनचे करतले. म्हणजे जे येता वता ते लोक म्हणजे पयलीं कशें जातालें आमकां फक्त हांगा शेत दिसतालें. शेत म्हणजे शेतूय न्ही तें म्हणजे जंगली हें म्हणटा ग्रास म्हणटा तशें जंगली ग्रास दिसतालें, पळोवपाकूय वायट दिसतालें आनी खुबश्यो हें जातालें. पूण आज आमी हांगा तुमी पळयलें की दोनूय पंपींग म्हणजे हें कित्या खातीर जातालें सिवरेज तातूंत भितर उदकान वताली म्हणून तें जातालें. आज दोनूय कडेन पंपींग स्टेशनां ऑलमोस्ट रेडी जाल्लीं आसा आनी म्हाका दिसता 2 ते 3 म्हयन्या भितर ती ऑपरेशनल जातली. तेन्ना हेंय बी ऑपरेशनल जातलें. सो हें आमी करता करता वॉटर क्वॉलिटी बरी करतात, इम्प्रूव करतात, हायजीन दवरतात आनी ह्या वाठारांतल्या लोकांक म्हणजे येता वता दिसपाकूय बरें दिसतलें. म्हणजे ऑल इन वन पॅकेज म्हणटा तशी एक तर आमी वॉटर बॉडीज आमच्यो क्लीन करतात, होल्डिंग कॅपॅसिटी तांची वाडयता, लोकां खातीर ते बरें दिसचें म्हणून ब्युटिफिकेशन आमी करतात आनी ओवरऑल आमी टोटल ह्या वाड्याक म्हणजे बरे ज्यो ज्यो गोश्टी दिसतात त्यो आमी करपाचो ही एक येवजण आसा. तातूंत भितर आमचे WRD मिनिस्टर लास्ट टायम ते हांगा येवन गेल्ले आनी ताणें ह्यो सगळ्यो वॉटर बॉडीज डिसिल्ट करपा लायली. तातूंत आमचे कॉन्ट्रॅक्टर्स जे आसा काफमार म्हणून ताणें तुमी पयलें मायमोळ्या कडेन तळ्या कडेन एक सुंदर अशें हें केल्लें की तोच आदार धरून म्हणजे आमी सगळ्या कडेन म्हणजे नॉर्बर्ट्साच्या फाटल्यान जावं गोवा शिपेडा फुडें जावं बेलाबाईच्या ह्या सायडीन जावं उरुल्याच्या ह्या सायडीन जाल्यार बेलाबाई हें तळें जावं हें टोटल ब्युटिफिकेशन करपाचो आमचो प्लॅन आसा. आनी दीस इज इन लायन म्हणटा तशें हांगा रोखडोच तुमी पळयता की स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता. म्हणजे सगळेच कडेन करता आसतना सगळेच कडेन सौंदर्यीकरण जावचें आनी आमच्या वास्कोकारांक बरें दिसपा खातीर बरें चलपा खातीर हें आनी हें करता करता फिट इंडिया मुवमेंटाच्या अंडर तांकां वॉकिंगूय जालें. म्हणजे लोक हॅपी उरले म्हणजे फिटूय उरले, लोकांक आज चलपाचो जागो ना. सो हो एक कॉन्सेप्ट आमी पळयल्लो आनी तो कॉन्सेप्ट आज आमी गोंया भितर वास्को भितर आमी इम्प्लिमेंट केलो. त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर हांचे मना काळजांतल्यान आभार मानता की आतां पसून हांवें फोनार पसून तांकां एक एप्रुवल घेवन दिली म्हणजे ताका काम सुरवात करपा लायली. तो प्रपोजल दुसरो आनी खंयचो आसा तो वतलो. म्हणजे इतले क्वीक आनी इतले फास्ट आमचे गव्हर्मेंट काम करतात आनी हे सगळे लोकां खातीरूच आसा हें सांगतात तो बरें दिसता. 4 वर्सां जेन्ना आमी आमचो आमदार जिखून येयला तेन्नासून आमी खंय ना खंय लोकांचे खंय तरी त्रास खंयचो कमी जावपाक जाय म्हणून आमी खूब प्रयत्न केलो
हो साको जो पयलीं पोर्तुगीज टायमाचेर बांदलो तो येदोसो आहलो आज केदो उरलो तुमी तुमच्या दोळ्यान पळोवंक शकता. हे आमचे चेंजीस. आता जेन्ना हे तुम्ही पळयता जे क्लिनर चालू आहा वॉटर बॉडीचे हे केन्नाच जावना. ही गेली 3 वर्सां आमदारान धरला बाबा आमचे तशे सुरेश भाव बीन घर ते लागीं आहा थंयसर बुट्टी येता ते बुट्टा घर उदीक भितर वयता आनी हे आतां कित्याक ही लो लायन एरिया आनी आमी जितलो प्रयत्न केलो आमदारान आमी सगळो प्रयत्न केलो खंय ना खंय तरी हें करपाचें म्हणून. पूण कशें आहा एकदां जास्ती पावस येत जाल्यार पासून खंय तरी वाट मेळना आनी लो लायन एरिया म्हणून उदीक भरता. पूण आमदारान हो जो साको बांदलो प्लस आमच्या तान्या हॉटेला कडेन पयलींचे 4 आमचे ड्रेन आसले क्रॉस ड्रेन आसले ती बांदपाची सुरू जाल्ली आहा. म्हणजे खंय तरी आमी आमचो प्रयत्न चालू आसा खंय तरी लोकांक बरी सोय मेळची आनी बरें जावचें म्हणून. आतां जे आमी आतां हें जें क्लीन केलां तितून आतां गार्डन टायप आमदारान चिंतलां बरें गार्डन करपाचें वॉकिंग ट्रॅक करपाचो. कित्याक हे भोंवतणेन जे उरुलें आसा हेका म्हणटा दत्तवाडी आनी दत्ताचें देवळान दत्तवाडी दत्त म्हूण देव म्हणजे एक क्लीन देव आनी थंय लोकांक बरें दर्शन करपाचें जाल्यार सरावंडींग जे बरें आसपाचें म्हणून आमचो आमदाराचो प्रयत्न आसता हे सरावंडींग बरें जावचें म्हणून आमी खूब प्रयत्न केला. लोकांक आमी खूबदां सांगलां बाबा हे जे हेचे कडेन आहा तुमी कचरो उडोवं नाका म्हणून जे बांद आसा थंय कचरो आमी क्लीन करता पूण परत कचरो जाता. पूण आतां खंय तरी हात जोडून मागता जेन्ना आमी आमचो आमी त्रास काडून इतलें क्लीन करता हें तुमच्या वाड्या खातीर आनी तुमचो वाडो क्लीन दवरपाचें हें तुमचें हें म्हणून हांव इतलेंच सांगता बाबा तुमी खंय तरी क्लीन करा क्लीन दवरा. थंय आमचो सफाई कर्मचारी पावना जाल्यार आमकां फोन मारा. आमचो कोणाचो फोन लागना जाल्यार आमदाराकूय सांगे प्रॉब्लम म्हणला कित्याक थोड्यांक आमदाराक फोन मारपाक बरें दिसता कौन्सिलराक फोन मारपाक बरें दिसता म्हणून थोडे हांव म्हणटा बाबा तुमचो वाडो तुमच्या खातीर करता आमी आनी तुमी बरे भशेन रावता जाल्यार आमकांय सगळ्याक आमचेंय नांव बरें येतलें इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं. हांव वास्कोचे आमचे आमदार ताजी सरकाराक धन्यवाद म्हणटा की आतां पळयता आमी पावस सुरू जालो इतक्यान हांगा फ्लडींग जातालें ह्या फाटी फ्लडींग जावना. खरेंच थँक्यू आमदार तुमकां की हांगा फ्लडींग ह्या फाटी जावना जाल्यार आमी पळयताले वर्सावरूच पाणी भरताले त्रास जाताले भुरग्यांक वचपाक. सो साहेबांनी बरी इनिशिएटीव घेतला. तशेंच हे फाटल्यान क्लिनींग जे केलां त्या म्हाका दिसता खरोच बरो प्रोजेक्ट हातीन घेतला साहेबान. आनी तशें ब्युटिफिकेशन जातलेंच जे हांगा तेन्ना हांगासर सरावंडींग आनीक बरें दिसतलें. सो आमदाराक हांव परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. आमचे ऑनरेबल MLA राजी साळकारान बरी इनिशिएटीव घेतले की वॉटर बॉडीज आसलेले बेलाबाय उरुल्ले मेस्तावाडा मायमोळे जे इतके वर्सां थंयसर ती सगळी घाणूच दिसताली डंपिंग जाताले ते जंगली ग्रास बरे येताले रस्त्यावयल्यान चलताले लोकांक चलपाक बरें मेळनासलें. पूण आतां दागीन जशें कितें इनिशिएटीव घेवन हे कितें हांगा ब्युटिफिकेशन करपाचें आनी तेच्या सायडीक अवती भोवती लोकांक वॉकिंग ट्रॅक करपाची येवजयला. आमी मना पासून तेंचे आभार मानता. अशीच तेणी वास्कोची अशीच ब्युटिफिकेशन करचें आनी लोकांक बरें तेचे आरोग्य बीत मेळचें.